हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. गोंयांत सध्या ड्रग्साच्यो केसी वाडलेल्यो आसा न्हू. येणाऱ्या काळात आमकां भयानक फेस करचे पडटले. आमचे गोंयचे जे तरणाटे आसा पळय, म्हाका दिसता ड्रग्साच्या आहारी वचपाक लागलेले आहा, ती संख्या वाडपाक लागली आसा. उदाहरण दिवचें जाल्यार बीट्स पिलांनी जे इन्सिडेंट घडलेलो आसा, जवळ म्हाका दिसता 10 म्हयन्यांक 5 भुरगे आमचे गेले तरणाटे. आनी तितून पयर जो एक भुरगो गेलो तिणें ड्रग्स घेतलेलो म्हणून तेजें मरण जालें अशें कितें पुरावे आढळले म्हणून आयकलां. प्रश्न कसो आसा, गोंय मरे आमचे धाकटुले माणकिले. हांगा ड्रग्स कसो येता पळय हेजेर खरें म्हणशाले लक्ष आसपाक जाय डिपार्टमेंटाचें. आनी होम डिपार्टमेंट हे खंय तरी कमी पडला काय दिसता म्हाका. आतां पयलीं आमी सुरवातीक आमच्या भुरग्यापणान आयकताले कितें ड्रग्स समुद्रा किनाऱ्याचेर म्हणजे खंय समुद्र आसा, बीच आसा थंयच मेळटा म्हणून. आजचो ड्रग्स म्हणटा तो आयज कॉलेजांनी आनी शिक्षण संस्थांनी पावपाक लागलो. कितको गंभीर विशय आहा तो पळय. आतां मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा भिवपाची गरज ना. दोतोर असो म्हणटा 100% भिवपाची गरज आसा. कित्याक हें जें सध्या गोंयांत चालू आसा पळय, एक भयाचें वातावरण आसा. आपल्या आवय बापायच्या मनांत मरे एक भंय निर्माण जाल्लो. आपलो भुरगो काय वाया गेल्लो आसा, आपले भुरगे बी वाया लागलेले, लत लागलेली काय ड्रग्साची, हे सगळे क्वेश्चन मार्क मरे आतां प्रत्येक पॅरंट्सांक पडले आसा. खरें म्हणशें जाल्यार होम डिपार्टमेंटाचो प्रमुख येना त्या डॉक्टर प्रमोद सावंत ही मरे सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी मुळा पर्यंत वचपाक जाय. हे सादे प्रकरण न्हू, ही भयानक परिस्थिती आसा. येणाऱ्या काळात हो ड्रग्स आसा पळय स्कुलांनी पावपाक लागलो आसा पळय, तो प्रत्येक घराघरांनी पावपाक टायम लागचो ना. हे मुख्यमंत्र्यान लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.